Welcome back to In Goa News. The Mangrove Boardwalk, developed under the Amrut Mission and inaugurated in 2018 by late Francis de Souza, has reportedly fallen into complete disrepair due to lack of maintenance. Built at an estimate cost of rupees 2.27 crore using public funds, the structure has now been removed. Reports of an antisocial activities in the area have also surfaced. Authorities estimate that repairs for phase 1 alone could cost around rupees 75 lakhs. हे आमचे रुवादी ओरेम क्रिकन 2 करोड 27 लाख अप्रॉक्सिमेटली या उदकान गेलेले आसा. माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता कशे तरेन हांगा न्हिदपाक लोक डेटिंगाक येवपाक लागलेले आसा. Now fixing it will be of no value. There are a lot of illegal activities that are happening over there. So I feel very bad that they are trying to demolish it. I am offering to repair the whole place at my expense. It is my dream to restore that place. There are very few places like this in India. नमस्कार. सध्या आमी जे तुम्ही पळयता म्हाज्या फाटल्यान जे सुंदर देश जे उदक व्हांवता हाका जे हांगासून फाट्या वेळान वयता आनी सांता मोनिकान मांडवीक मेळटा ते म्हणजे रुआ दी ओरेम क्रीक. हेच्या तेकोन 2018 25 जून 2018 फ्रांसीस डिसोजा स्वर्गिस्त फ्रांसीस डिसोजा हांणी जेन्ना ते वेळार तो अर्बन मिनिस्टर आशिल्लो तांणी हांगासर एक बोर्ड वॉक इनॉग्रेट केल्लो हांगासर. आनी हे बोर्ड वॉक त्या टायमार इनॉग्रेट केल्ले हांगासर लोकां खातीर ओपन जाल्लो 25 जून 2018. त्या टायमार हांगासर जे मॅनग्रोव्ज आसा नॅचरल हॅबिटेट्स आहा हांगासर मॅनग्रोव्ज आसा जे जीव जंतू हांगासर कितें कितें आसा ते स्टडी करपाक पळोवपा खातीर लोकां खातीर ओपन केल्लो. जे आमचे गोंयान पळयत जाल्यार 16-17 टायपचे मॅनग्रोव्सचे स्पेशीस आसा. आनी हे सगळें स्टडी करपाक लोकांक हांगा एकांत मेळपाक एक बरो फामाद वो सेल्फी वो फोटोग्राफी हे यंग भुरगे येवन हांगासर बसताले. हो जो आसा हो एकूच वर्स चल्ले आनी आतां तुमकां तेजी परिस्थिती दाखयता कितें जालेलें आसा ती. ही पळया, हे जे आसा हे सगळें निकळोन भायर पडलेले आसा आनी सगळे अशेंच पडलेले आसा. आनी दुसरे कडेन खंय तरी लास्ट टायम थंय उजो लागलो हांगा लोक पळया ते दिसता हांगा खुबशे सोरो पियेतात. इल्लिगल एक्टिविटीज जावपाक लागले कारण हे जे आसा हे आमचे आनी तुमचे सर्वसामान्य मनशाचे टॅक्साचे पयशे हे त्या वेळार अंडर अमृत मिशना खाला हे बांदलेले आनी मागीर स्मार्ट सिटीच्या अंडर येताले ते. आनी आतां जर तुमी तेजी परिस्थिती पळयल्यार खूबच बिकट आसा. सो आमी तुमकां दाखयता आयज कितें तेजी परिस्थिती आसा आनी कशें आहा तें. हे पळयात तुमकां दाखयता हे सगळें निकळोन गेलेले आसा. आनी हे सगळे अशे निकळोन सगळे गेलेले आसा. हे पळया खंय पडलेले आसा एका हे सगळे हे जे आसा कशे तरेन पडलेले बाटल्यो पळया बियरीच्यो बाटल्यो दिसता. हांगा खुबशे इल्लिगल एक्टिविटीज थंय बियरीची बाटली दिसता. हांगा खुबशे इल्लिगल एक्टिविटीज दिश्टी पडपाक लागलेले आसा जे रातचे हांगासर खुबशे कितें कितें जाता. आनी आमी पळयत जाल्यार हे जे सगळे आसा हो फेज 1 2018 सुरू केल्लो आनी हेका खर्च पळयत जाल्यार 2.27 करोड्स एप्रॉक्सिमेटली स्पेंड जालेले हेचेर. आनी हे सर्वसामान्य लोकांचे जे आमचे टॅक्स पयशे जे हांगासर स्पेंड केल्ले हे आयज मोडल्या. हे मोडपाचे हे जे हांगा पडला हेची परिस्थिती जी आसा ही मेंटेनन्स ना म्हणून हे एका वर्सान अशी तेजी परिस्थिती जालेली आसा. जर हे पळय जाल्यार हेका कोण ना कोण मेंटेनन्स करूंक जाय. आतां हांगा पासिंग द बॉल जालेले आसा. जे CCP म्हणटा की आपणाक हँडओवर करूंक ना आपूण कसो मेंटेनन्स करतलो. ते म्हणटा जे स्मार्ट सिटी म्हणटा आमी हँडओवर केला आतां CCP घेवपाक सोदना. हे पासिंग द बॉल जालेले आसा.
जर हे कोणूच मेंटेनन्स करपाक सोदना अशें तर कशें ते जे कन्सल्टंट या प्लॅनिंग चलता हे कशे तरेन चलता की हे सगळे फक्त हे आमचे रुवादी ओरेम क्रिकान 2,27,00,000 एप्रॉक्सिमेटली ह्या उदकान गेलेले आसा. हेका कोण पळोवपाचो ना आनी कोण काय करपाचेंय ना. जर आमी आतां परत तुमकां दाखयता दुसरे फाटीक आमी चलत फुडें फुडें वयतले आनी तुमकां दाखयता हेची हालत फक्त सरकार पोवू शकता बट काय रिपेर करू शकना. कारण हे सगळे अशे मोडून पडलेले आसा. हे पयशे कोणाचे? हे फक्त सर्व सामान्य जनतेचो पयसो. जर आमी पळयत हे आतां आमी जेन्ना उलयले हेचे रिपेरिंगाचे ते रिपेरिंगाचे कोणूच हे करना. जेन्ना हेचे रिपेरिंगाचो कॉस्ट खंय तरी काडलो परत एकदा फेज 1 तेचो कॉस्ट फक्त काडलो जाल्यार 75 लॅक्स येता एप्रॉक्सिमेटली रिपेरिंगाक कॉस्ट. बट हे कशे हँड ओवर करतले, कशे कन्सल्ट करता, कशें कितें चल्लां हेच कोणाक खबर ना. बट आतां हेचे आमी पळयत हांगासर लोक आतां हो एक अड्डो जालेलो आसा जे पळयत जाल्यार पळय हे सगळें मोडून हो आतां असो अड्डो जाला. इतले हे जाला हांगा लोक आतां येवन न्हिदपाक लागलेले आसा. हे पळया हे म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवं शकता कशे तरेन हांगा न्हिदपाक लोक डेटिंगाक येवपाक लागलेले आसा. लोक इलिलीगल एक्टिविटीज करपाक लागलेले आसा ह्या सगळ्या हितून. सो हे जे फेज 1 आहा तो आतां तुमी पळयला हे बांदलेलो फक्त हांगा बर्ड्स मॅनग्रोव्स पळोवपा खातीर नॅचरल हॅबिटेट्स हे जे कितें लोकांचो एक ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन पॉयंट जाल्लो. हांगा लोक ट्युरिस्ट येताले, लोक फोटो काडटाले आनी भरपूर हांगासर आपले हितून मेमरी कॅप्चर करताले. पण आयज तेजी मेमरी खंय ना खंय हे जाले. बट आतां आमी आयकलां की CCP जेन्ना आमी बायट घेतली मेयराची CCPन सांगलां की हे आतां आमी आमचे कडेन हँड ओवर करूंक ना. सो आमी देर इज नो पॉयंट ऑफ रिपेरींग. सो आमी काडटा हे वायंड अप करता म्हणून सांगला. ते बोर्डवे वॉक केल्ले पळय ते काडपाचें ठरयलां खंय परत तुमी एकदां. See, now fixing it will be of no value. Also, Ah. there are a lot of illegal activities that are happening over there. So our decision has been to remove that entirely. So I think there were a lot of people from schools and everything that were going there. So that was becoming a safety and a health issue. Both the area, first and So second. whatever is broken and everything now that will be removed. And Whatever is second well- one? Whatever is well maintained and currently thing will be left. Okay. So only that area will be removed. Okay, that will be repair for second one. It is not inaugurated also. No, see. So that's how there is no value in keeping that thing also as of now. If it's not in the public interest and we should remove. So phase 1 हा तो काडटा. फेज 2 तुमकां आतां नेक्स्ट तेका दाखयतले आमी फेज 2 खंय आसा तो आनी कशे तरेन तेजी परिस्थिती आसा ती. सो सद्या आमी ओरेम दे क्रीक म्हणजे पाटो बिहायंड आमचे सेंट्रल लायब्ररी तेज्या फाटल्यानच्यान तुमकां हे जी परिस्थिती आसा बोर्ड वॉकाची ती आमी तुमकां दाखयलेली आसा. कशे तरेन हांगा जे 2.27 करोड एप्रॉक्सिमेटली ह्या ओरेम दे क्रिकान उदकान घातलेली आसा.